Psalm chapter 55 verse 22. तू जेवोचे सरेस्पराचेर सोड आणि तो तुका सांबाळतलो. प्रामाणीक मनशाक तो केंदीस दंडळूंक दिवचो ना. Isaiah chapter 53 verse 4 and 5. खरेच आमचे कस ताणें बगले, आमच्या दुखी सोबार ताणें घेतलो. क्यास्त बगून आसलेलो, देवान मार दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतेल्या. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेल्या क्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. Matthew chapter 11 verse 28. ये या मुझे सृष्टी सुमेस तुम्ही कष्ट तेल्यानो आणि वजन ववयतेल्यानो आणि हांव तुमकां विशेव दितलो. Psalm chapter 32 verse 8. हांव तुका शिकोण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाड तुका दाखयतलो. मुझे दोळे तुजेर दवरून तुका बूद दितलो. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना. तुम्ही कंत काडची सोडा आणि तुम्ही भियेवचेय नाका. 1 John chapter 3 verse 22. ताचे उपादेश पाळ ताका मानवता तसले आमी करताव जाल्ल्यान जे कितें आमी मागताव ते ताचे तावन आमकां मेळटले. दैवीक नियाळाची 7 उतरां. Psalm chapter 55 verse 22. तुझे वोजे सरेस्पराचेर सोड आणि तो तुका सांबाळतलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदीस दंडळूंक दिवचो ना. Psalm chapter 32 verse 8. हांव तुका शिकोण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाड तुका दाखयतलो. मुझे दोळे तुजेर दवरून तुका बूद दितलो. Psalm chapter 94 verse 14. सरेस्पोर आपल्या पडचेक सोडचो ना, आपला दायजाक तो सांडचो ना. Jeremiah chapter 31 verse 3. सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग आजुनी दाखयता. Psalm chapter 33 verse 18. बी सरेस्पराक भियेतात, बी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात, तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सरेस्पोर सगळ्या मनशाकड असो देव, म्हाका कितें असाध्य. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सरेस्पोर आपणा भियेतल्याची दया करता.